आख्खे गोंयभर उदकाची शॉर्टेज आसा। दोन दोन दिसांनी स्टेटमेंट येता, भिवपाची गरज ना, उदक आसा जाल्यार उदक रिलीज कित्याक करिना। एव्हरी कॉन्स्टिट्युएन्सीनी आमी भोंवत आसा आतां, सगळ्या कडेन पिक एंड चूज, थोड्या जाग्यांचेर उदक सडटा, थोड्या जाग्यांचेर सडिना। इन्स्ट्रक्शन्स दिल्लीं आसा, 2 दिसांनी हांगा दी, 2 दिसांनी थंय दी, सो दॅट पावस येवसर कशेंय करून आमी मॅनेज करपाक जाय। ही परिस्थिती कित्याक आयल्या? थोडे म्हयने पयले चीफ मिनिस्टरान सांगुल्लें सगळ्या घरांनी 4-4 वरां दितले। एका टायमार 24 वरां म्हणटाले, तो 2 नंबर पडलो आनी 4च उरलो, 4 वरां दिता म्हणून। ही परिस्थिती आयल्या कित्याक लागून? खुबशे फॅक्टर्स आसा। एक तर तांकां विजन ना, सरकाराक फोकस ना, मास्टर प्लॅन ना। डॅमां तशीच आसा, रिजर्वायर्स तशीच आसा। पावस उणो जावंक ते 4-4.5 महिने पावस येता, तितलो पावस एव्हरेज तितलोच उरला इतली वर्सां जाली। दॅट मीन्स खंय ना खंय आमचे कडेन कमी पडला आनी ते सरकारा कडच्यान कमी पडला। एक म्हळ्यार आमचे कडेन जमनी ना, तरी जमनी विकतात आनी थंय प्रोजेक्ट्स येतात। एका प्रोजेक्ट्सान 4-5 हजारां फ्लॅटां येतात। ज्या जाग्यांचेर लक्झरी बंगले येतात तांकां एका बंगल्याक स्विमींग पूल दितात। म्हणजे आमचे जे हक्क आसा उदकाचे, तो हक्क काढून ते कोण पयशेवाले येता तांकां दिता। म्हणजे ते कोणाक तरी पयशे दिता वयर, आनी आमचे असले लोकांक, गोंयकारांक, नीज गोंयकार जे रावल्यात पळय, तांचो हक चोरून तांकां दिता। आनी आमचो कसो चोरता? 2 दिसांनी हांगा सोडटा, 2 दीस थंय सोडटा। केन्ना म्हणटा पायपलायन बस्ट जाली, आनी खंय लीक जाली। सो तांकां आमी सांगला चीफ इंजिनियरांक आयज 8 दिसांनी आमी परत रिव्ह्यू घेतले। हे एक्चुअली सरकारान करपा जाय, पण सरकार फेल जाल्लो आसा। सरकारूच तर तूं सरकाराचो इंटेन्शन पळय, कमांड एरिया डिनोटिफाय करता म्हणजे पळय। एका सायडीक 2019 प्रधानमंत्र्यान सांगुल्ले आमी शेतकामती कोण आसा तांचो इन्कम डबल करतले म्हणून। आयज कमांड एरिया तुम्ही डिनोटिफाय केले आनी कितें उरला तुमचो कमिटमेंट टुवर्ड्स शेतकार? हय, काडटात तुम्ही बिल्डरांक दितात आनी ते कोण कजिनो वाल्यांक तांकां दिला लाखांचे लाख स्क्वेअर मिटर, तांकां फायदो करपाक। म्हणजे आमचे लोक मरण वचनी? पयले पेडणेकाल्यांचेर आतां इतली वर्सां जाली अत्याचार करीत आसा। सक्सेसिव्ह म्हाका दिसता थंय निवडून आयिल्ले ते MLA जावं मंत्रींनी तांकां लेट डावन केल्या, आनी ह्या सरकारान लेट डावन केल्या। तांकां सांगला आमी सावथाचे MP जावं, बट नॉर्थाकूय आमी इश्यू घेतले, कित्याक आमचे गोंयकार सगळे आमी प्रोटेक्ट करपाक जाय। आनी दुसरें, WRD मिनिस्टराच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीनूच डॅम आसा, थंय बोरी शॉर्टेज आसा, उदक शिरोडा शॉर्टेज आसा, कितल्याशा गांवांचे ताजेच कॉन्स्टिट्युएन्सीन तर शॉर्टेज आसा। तो कसले स्टेटमेंट दिता इतल्या दिसांक उदक आसा गोंया म्हूण? म्हणजे ताका खबर ना ग्राउंड रियलिटी। तुज्या घरान कितें जाता तें खबर ना जाल्यार गोंयभर कितें सांबाळटलो तूं? सो असले आमकां नाका। वी नीड अ मास्टर प्लॅन, ना जाल्यार आमी करून दिता तुमकां। टुरिजमाचो मास्टर प्लॅन म्हळ्यार तोय बाद, सगळे ड्रग्सांचेर सडला, प्रोस्टिट्युशनाचेर सडला। तशें आतां बेजीक नेसेसिटीज उदकाचे, लायटीचे, हे आमकां ना।